Praise the Lord. Hallelujah. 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 मुझे नाव रोशन डिसोजा हांव लोरेटोतून आयला. हांव म्हज्या सुम्याक एक साक्ष जावन आयला. सुम्यान म्हजे थंय केल्लीं वर्ती विचित्र कृत्यां वर्णूंक आयलां. आनी पयल्यान पयलें हांव सुम्या कडेन भोगसणे मागतां आनी म्हजी सूख हांव जेजू कडेन सांगलां. म्हजें थंय आसलें सगळें उणेंपण, म्हजें थंय आसलें सगळें अस्कतगाय, म्हजें थंय आसलें सगळें पाताक जेजून पुसून काडलां आनी म्हाका ताणें ताच्या वेंगेन धरलां. आनी सुम्यान म्हजें थंय वर्ती कृत्यां केल्यान पश्चाताप पावता. हांव ही साक्ष हांवें केदाळा कितें जाली. हांव मस्त बेजार पावतां, पश्चाताप पावतां, जेजू कडेन सूख मागतां. म्हजें थंय अशें घडलें. हांव फॅब्रिकेशन काम करतां, एल्युमिनियम फॅब्रिकेशन. आनी एक दीस कोटेश्वरांत एका इगर्जेचें काम आसलें, कार्मेलीत पाद्रापांचें इगर्ज ती. आनी थंय काम आसलें आनी थंय सगळें इगर्जेचें काम म्हळ्यार इंटिरियर काम म्हाका दिल्लें पाद्रापान. ताच्या पयलें हॉलाचें आनी मस्त काम केलां हांवें, पूण तें पळोवन म्हाका ताणें दिल्लें. आनी अशें काम करतना ताणें सगळें म्हाका काम सांगलें. सिलिंगाचें काम आसलें, ताच्या उपरांत ग्लेजिंगाचें काम आसलें, 50-60 विंडो आसले. आनी सगळें काम सगळ्यांनी बरें करून केलें. आनी एक काम सिलिंगाचें काम करूंक आसलें तें हांवें एका मनशाक दिजें म्हूण चिंतलें. तो ताका फोन करून उलोवच्या पयलें आनी एकलो म्हाका आड आयलो आनी म्हळ्यार काम करचो, त्याच सिलिंगाचें काम करचोच मनीस ताणें म्हाका वळख करून दिली आनी दुसऱ्या मनशाक म्हजे थंय हाडून कॉन्टेक्ट केलें. आनी अशें काम करतना करूंक तो आयलो, पळयलें आनी सगळी रेट फिक्स जाली आनी सगळें काम ताणें सुरू केलें. सुरू करच्या पयल्यांत कोड्याळ ताणें भायर सरतना ताणें म्हजे कडेन पयशे विचारले. म्हाका 20,000 जाय म्हणलो. आनी त्या उपरांत हांवें ताका 15,000 दिले. आनी दिवन तो थंय कामाक आयले. तो 4 जाण आसले आनी थंय कोटेश्वराक थंय कामाक आयले. आनी ते म्हाका अशें सोदूंक लागले की इत्ते बरपे, बक्क बरपे, येल्ले बरपे, येल्लांजी बरपे म्हणून अशें सोदूनचेंत काम जालें. म्हाका सगळें 2 म्हयने सोदूनच काडले तांणी. फस्टाक ताणें म्हळ्यार 100 स्टँडांच्या वयर काम करूंक आहलें. खंयचेय सपोर्ट करूंक नासलो. एक स्टँड 100 फीट आसा, 100 स्टँडाच्या वयर काम करूंक आसलें आनी खंयचेय सपोर्ट नासलो, सपोर्ट करूंक ना. बॉटमान विलां आसात, विलां व्हरून स्टँड व्हरून काम करूंक आसलें. आनी अशें काम करतना ते सारकें कामूच करिनात, गजालीत मारतात. आनी अशें केदाळय म्हाका विरार्थ जातालें आनी हे केदाळ मुग्धत गाय अशें म्हण बापा लागीं हांव मागतालो. आनी त्या उपरांत मदें एक फावटी ते म्हणाले आमकां टायल्स घालून आनी सकयल म्हाका आमकां स्टँड ओडूंक जायना आनी अशें म्हणून तांणी म्हाका अशें सांगलें. हांवें काय केलें, पाद्रापाडे रिक्वेस्ट केलें आनी पयलें टायल्स घालयले, मागीर तुमी काम करा म्हणलें आनी ताचे उपरांत सुरू केलें. सुरू केल्यार मागीर हांचें म्हाका येंत काम करिनात. काम करूंक ते मुखार सरता जाल्यार तांचे वरना जायना, बिलकूल जायना. आनी अशें ते ड्रिंक्स करचें आनी अशें बरें करताले. आनी लास्टाक इनॉग्रेशनाक 8 दीस उरले. 8 न्ही 10 दीस उरले. 10 दीस उरले. आमच्या घरा कोणी ना, हांव एकलोच आसा. आनी हांव म्हज्या घरा एकलोच म्हज्या रुमांत दिंबेर आसा, हात वयर करना आसा, मागून आसा बापा लागीं, जेजू लागीं एक फावटी हें काम मूग दी देवा. एक फावटी म्हजे तांणी एक सन्निवेश पयस वचून दी आनी म्हाका एक फावटी सुटका मेळून दी. मागीर असलें कामूच नाका म्हाका अशें म्हूण चिंतून हांव जेजू कडेन सद्दां न्हीद मागतालो. आनी मागतना एक दीस आमच्या काजिनाचे काजार कोणी ना घरा, हांव एकलोच आसा. आनी हांव त्या दीस म्हज्या कुडांत राती 3 वरां जाल्यार म्हाका न्हीद पडना. कशें केल्यार हांव टेंशन करून हांव डिप्रेशनाक गेलां. आनी म्हाका कोणें काल उलयल्यार म्हाका चिंता येत आनी कितेंय चिंतिना. आनी हांव एकच म्हजो एक कामाचेर वयर दोळो, मागीर एक म्हज्या देवाचेर दोळो. इतलें सोडल्यार म्हाका कितेंच वचना मांड्याक. आनी हांव थंय काजिरांच्या काजाराक गेलां जाल्यार थंय म्हाका कोण कितें उलयता म्हाका गुत्तना. ते म्हाका विश करतात, येतात आनी काल हांव मतीर ना. तशें इतलें डिप्रेशनांत आसलो की. आनी त्या दीस राती अशें जालें
हांव म्हज्या कटल्यार 3 वरां जाताना इल्लीशी न्हीद पडली आनी न्हीद पडून जस्ट इल्लीशी न्हीद पडून अशें तुमकां कळटा की हें आतां बेड्डार हांव न्हिदलां, आमी न्हिदता हांव बेड्डार न्हिदतना आमच्या बेड्डा वयल्यान सलोन पावलां काडिल्लो मनीस आमकां कळटा की ना? कळटा, तें कळटात कित्याक म्हळ्यार बेड्डाच्या वयर आमकां सल्लो मनीस कळटा. आनी अशें न्हीद येता आनी जस्ट आयलो मात्र हांव म्हज्या माथ्या कडेन बसल्लो, उठलो आनी पावलां काडून म्हज्या कटल्यार तान देंवून गेलो. अशें हांवें चिंतलें, हांव कांय भियोना, हांव एकलोच आसा घरा, कांय भियोना, म्हाका हांगासूच उडास आयलो. आनी हांव ताचे पयलीं हांवें तें डिवायन कॉलांत आसतना रितीर केल्लें तो उडास आयलो आनी तें म्हाका स्पश्ट कळ्ळें कोण गी म्हणून. आनी सकाळीं उठ्ठना म्हजें डिप्रेशन ना, कांय ना, टेंशन ना, कांय ना, हांव सगळो उल्हास करीत आसा, संतोश करीत आसा. कित्याक काम जालां म्हण न्ही, काम जावना जाल्यार हांव संतोशान आसा, म्हजें तें एकतर उल्हास आसा. आनी त्या उपरांत तीं 10 वरां जालीं सकाळींची. 10 वरां जाताना एक फोन आयलें. हांवें ताका 2 म्हयन्या पयलें एक नंबर दिल्लें म्हजें, अशें जातें आसा, काम सारकें जातेत ना, म्हाका कोणीय आसल्यार कॉन्टेक्ट कर अशें म्हणून. आनी ताचें फोन आयलें आनी तो म्हणलो येत परतूक बरोडो इंकलो बेलेग रेडी उरला बरें म्हणून. आनी ते 3 वरां येता म्हणलें. कितले वरां येता म्हणल्यार 3 वरां येता म्हणलें. आनी म्हाका आनी पयलें सतयलां, इतलें सतयलां की थंय 3 वरां जाताना, बट्टी 3 वरां जाताना ते एक जाण आयले, तांणी काम पळयलें, रेट फिक्स केली आनी तांणी केदां करतायत तुमी काम, आतां इतले दीस उरल्यात, 10 दीस आसात, 8 दिसां भितर म्हाका काम जायचें, तूं कितेंय कर, कालेंय कर. आनी हांव म्हज्या सुम्या कडेन मागूनच आसा, एक पटी जाल्यार पुरो आमच्या हातांत म्हणून. आनी ते म्हणलें आमी सांजेर 10 वरां सांजेर जाताना आमी 10 जण येता म्हणून. आनी ते करेक्ट टायमाक 10 जण आयले आनी तांणी काम सुरू केलें. आनी तांणी केल्लें फुल्ल रॉंग आसलें आनी ते फ्रेमवर्कांनी पुरो केल्लें रॉंग आसलें. आनी तें सगळें तांणी उडयलें आनी दुसरें एलिमेंटरी हाडूंक सांगलें. आनी तें सगळें काम 8 दिसां भितर जालें. आनी तांणी सकाळीं तावन सुरू केल्लें, तांकांय न्हीद ना, राती 1 वर मातशें ते काम करताले. आनी अशें सगळें काम बऱ्या रितीन जालें. आनी 2 दीस आसतना आमी स्टँडा भायर काडलीं आनी पदरापा कडेन सांगलें. तांणी पळोवनच आसात, पूण ते पदराप कालिंगी म्हळ्यार आमचे कश्ट तांकां गोत्तना, कोणी आनी एका मनशाक कळना, आमचें टेंशन हें तांकां कळना. कित्याक म्हळ्यार तांणी चिंतलें कशें म्हणी बाळूक जिजून केलें अशें म्हणून. तशेंच म्हणून आहलें. आनी म्हाका इनॉग्रेशनाक आपोवना. आनी त्या उपरांत 2 दिसां उपरांत तांणी म्हजें लॅक करूंक आपयलें आनी सगळें तांणी लॅक केलें, सगळे पयशे दिले. आनी म्हणलो भायर येवन अशें म्हणलें की सगळें बरें जालें, देवान तें केलें, जेजूच्या नांवान सगळें बरें जालें अशें म्हणून. ह्या खातीर ही जेजूची महत करया म्हज्या जिणेंत. कित्याक म्हळ्यार त्या उपरांत म्हाका मस्त जावन अशें विचारतात, म्हळ्यार तांकां ती सगळ्यांनी आमच्या वळखीच्यांक पुरो खबर कळयल्ली. त्या खातीर ते म्हणटाले हांव नाना मलपल्या अंचितना बेले अशें म्हणून. अंचितनात आयद मल्ल मलपया म्हळें. कित्याक म्हळ्यार सोमी म्हजे कडेन आसा आनी म्हजी तान सूख जाल्या. हांवें पयशे दिले, ताका 1,10,000 दिवन जाल्ले. आनी अशें म्हजी तान सूख जाल्ल्यान कांय करूंक जायना. पूण हांवें ताच्या पांयां पडत पडलें. कित्याक म्हळ्यार लास्ट घडये म्हज्या सोम्यान म्हजो हात धरलो आनी म्हाका बचाव केलें. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. जेजू खातीर एक गीत गायता. किर्तन 145 वाक्य 18 आनी 19. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजान ताण, ताका उलो मारतल्यांक सरस्पर सदांच लागीं आसा. आपणाक भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब तो आयकता आनी तांकां निवारता. खंडीत जावन सोम्या जेजून म्हाका असल्या सन्निवेशांतले म्हाका राखलां, निवारलां आनी ताका हांव अर्गां दितां. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ದೇವಾ. ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆನಂದ
ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ, ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ. ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ, ಬಂಗಾರಕ್ಕಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಬಂಗಾರ ಸಂಪತ್ತಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ, ಸಂಪತ್ತಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ, ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ. ಸಂಪತ್ತಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ, ಸಂಪತ್ತಿಗಿಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ದೇವಾ. ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಆನಂದಿಸುವೆನು. ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಆನಂದಿಸುವೆನು. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು, ಧ್ಯಾನಿಸುತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ದೇವಾ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಆನಂದಿಸುವೆನು ದೇವಾ ಈ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ. ಹರ್ಗಾಂದು ಕಾಜಿಸು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. ಹಾಲೆಲೂಯಾ.